ब्रदर, जे दिसाक तुका हांवें आमच्या इगोजीन पळयलो तेन्ना एकूच नदरेन हांव तुज्या मोगान पडली. लव एट फर्स्ट सायट. आनी मनातूच चिंतूंक पडली हे म्हजे सवें कितें घडलें काय म्हणून. एकेच नदरेन तुजो मोग म्हज्या काळजांत इतलो रिकलो की तुजो मोग कसो जिखोन घेवं ही हांव जायते दीस चिंतूंक पडली. कित्याक तुवें तुजें जिवीत देवाक भेटोवंक सुरवात केल्या देखून आयज हे शॉपिंगाचे निमित्त घेवन आनी हे म्हजे काळजाक बोड घेवन एक काळजान म्हजी आसलेली भावना तुका सांगूंक आयल्या. सोच मोता ओ म्हजो मोग तूं नाकाच ना म्हणून. शेंडी, ही कसली पिशापणां तूं उलयता. हांव एक ब्रादर आनी थोड्याच वर्सांनी हांव पाद्री जातलो. म्हणजे देवान वेचून काडलेलो एक देवाचो मुणयारी जातलो. ही उतरां म्हाका सांगूंक तुज्या तोंडाक सोबो ना. तूं एक बरो भुरगो सोद, ताच्या लागीं काजार जा आनी तुजो फुडार कर. आनी असली चिंतना जी तूं म्हजे वयर सपनेता ती तुज्या मनांतली भायर काडून उडय. कारण म्हाका देवाची चाकरी करपाची आपोवणें आसा आनी ते कोणाच्यानूच मोज्यांतल्यान तें चोरूंक जावचें ना. देवाच्या मोगा शिवाय ह्या म्हज्या काळजान आनी दुसरो मोग केन्नाच रिगचो ना. देखून म्हाका राग येवच्या पयलीं म्हाका सांग तूं म्हजी फकाणां कोत्ता म्हणून. ही फकाणां न्हय ब्रदर, पूण खरी भावना म्हज्या मोगाची. देखून तूं म्हज्या मोगाक नाकारी नाकाय. जर तर तुवें म्हाका नाकारलें जाल्यार हांव म्हजो जीव दितें न्ही आनी खासो जबाबदार तूं जातलो. सेंडी, तसली पिशापणां करी नाका. तुजो आनी म्हजोय फुडार पिड्यार कोत्तेलें. कारण म्हजें सूख जावन आसा पाद्रीपण आनी तुजें सूख जावन आसा काजारी जिवीत. एकाच उतरान तूं जावन आसा अंतरोळ आनी हांव जावन आसा जमीन. आनी अंतरोळ आनी जमीन केन्नाच एक जायना. आनी जाली पासून जाल्यार ताचो भस्म जाता. तुजें मन बोलदूंक हांव तुज्या पासत रोजारान सदांच देवा लागीं मागतलो. हांव आतां वेतां. ही तुजी उतरां आयकून ऑर्डर केलेलें जेवण पासून म्हाका नाका जालें. बरें सेंडी, हांव वेतां. वेचे आदीं एक आयक ब्रदर. सोय तर तूं म्हजे लागीं काजार जायना जाल्यार हांव ह्या संवसारांत जियेवपाची ना. हांव म्हजो जीव दितें न्ही. हांवें म्हजो सेल नंबर तुज्या मोबायलांतल्यान डायल केला. जंय तर तुका दिसता हांव ह्या संवसारांत जियेचें म्हणून जाल्यार तूं म्हाका एकूच फोन कर ना तर एकूच मिस कॉल दी. हांव तुजो जबाब सोजमो दिली. तूं म्हज्या मोगाक नाकारे नाकाय ब्रदर. आनी जंय तर तुवें नाकारलें जाल्यार हांव म्हजो जीव दितें न्ही आनी खासो जबाबदार तूं जातलो. हॅलो ब्रदर, हांव वेर्ना दोंगरा स्विसायड पॉयंटाचेर आसा आनी तूं हांगा 10 मिनटां भितर पावना जाल्यार हांव सगळ्या कुडकी मारून म्हजो ना सेंडी ना. तूं तुजो जीव दिवचें ना. हांव थंय पावतां. हांव थंय रोखडोच पावतां. राव सेंडी, तूं कांयच वायट कोत्चें ना. तूं आनी मुखार वेचें ना. यो लागीं यो, म्हाका तुजो हात दी. तूं सोकला उडकी मारचें ना. ना ब्रदर, राव लागीं येनाका. तूं लागीं आयलो जाल्यार हांव उडकी मारतली. तूं लागीं येवचे आदीं म्हाका तुजो जबाब जाय. तुजे बगोर म्हाका हे संवसारांत जियेंक नाका. तुजे फकत तोंडांतल्यान म्हाका 3 उतरां आयकोंक जाय आनी ती म्हटल्यार आय लव यू. I love you, Cindy. I love you. हांव तुजो मोग कोत्ता. खरेंच?
बोलल्या एकामेकाक मेवो काडचा खुशाल काईन बोलल्या गोरेचेका मेका पासो देवान आमकां रोचल्या ला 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 Suk, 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 suk. Moga oslena suk. Suk, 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 suk. Tuc moje sogle suk. Suk, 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 suk. Dito lo sogle suk. Suk, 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 suk. Une curțona suk. काळीज मोजे आयच्यान तुजे राणी मोज्या काळजाची मोरोंक तुका हांव दिवचो ना तूं दिवली सुखाची जिवीत तुजे सालवार केलें ओस्तोरी मोज्या मोगाची सोदांचो शीच मोगान भोंवची परवा नासतना कोणाची La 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 ना हॅलो सिंडी गुड मॉर्निंग हांव ब्रदर जॉन उलयतां म्हाका तुका कशेय भाशेन आयज मेळोंक जाय देखून एक काम कर आयज 7 मिसाक तूं यो मी सोमतोच म्हाका तुजे लायक कितें उलोवंक जाय ब्रदर हांव आयज मिसाक येवंक पावची ना हांव तुका सांजे 4 वरांचेर उतोर्डा बीचीर मेळटा ओके ब्रदर हांव जाणाच आसली तुका म्हज्या जिवाची पर्वा आसा म्हणून तुजो जबाब म्हाका कळलो आय एम सो हॅपी खरेंच सिंडी तुज्या जिविताची म्हाका खूब पर्वा आसा देखूनच हांव तुज्या मोगाक आयज सांगात दिता तूं जाणाय राती आख्खी रात म्हाका न्हीद पडोंक ना बोगोर बोगोर तुजीच उतरां म्हज्या कानार पडोंक लागलीं उपरांत मातशी म्हाका न्हीद लागली पूण कितें सांगू तूं म्हज्या स्वप्नान येवन तूं म्हाका सांगूंक लागलें की तूं आपूण जीव दिवंक सुइसायड पॉयंटार आसा म्हणून उपरांत वेळ पिड्यार करून नासतना थंयसर येवन हांवें तुका सालवार केलें आनी त्याच वेळार तुजो मोग म्हज्या काळजांत रिगलो जो थोडोच वेळ हांवें तुज्या सांगाताक स्वप्नांत सारलो तातूंत म्हाका खूब खुशालकाय भोगली एकाच स्वप्नान हांव तुजो गुलाम जालो खरें सिंडी एक वस्तरी जावन आसा एक असलें हत्यार जे खंयच्या दादल्याक हुस्कोत कोत्ता आतां तुका गमलें न्हय एके उस्तोरीचो पावर कितें तो कितलोय काळजीदार दादलो एके उस्तोरी फुड्यान मान बागयता ब्रदर सिंडी नांवान उलो कोच्चेत ना कितें साउंड्स ग्रेट नो प्रॉब्लेम सांगपाचें म्हटल्यार जॉन सारकें तुजें सपन जरी तर आयज तूं म्हाका फोन करी नासलो जाल्यार हांव आयच्या दिसा भितर म्हजो जीव दिलेली आसली पूण आतां तुज्या मोगान हांव 100 वर्सांची येयलेली पळय सिंडी
काल हांव जेवण जेवन आसतना वचोन तुका इन्सल्ट केला देखून आयज आमी हें तें पळय तें दिसता तें रेस्टॉरंट न्हूय तातूंत वचोन जेवया सगळो ट्रीट म्हजो वेल नो डिस्प्यूट पळय सिंडी आतां इगोर्जेनलो कसो भायर सोरो आनी खंय वचो तेंच म्हाका गमना घरा वचोंक तर म्हाका तोंडूच ना ते पासून तुवें भिवपाची कसलीच गरज ना तुवें म्हजे सांगात कामगिरीन रावंक जाता कित्याक हांव घरांत एकटीच आसता म्हजी मामी डॅडी गल्फान काम करता हालींच येवन ती परत गेल्या आनी 1.5 वर्सांनी ती परत गोंयांत येतली म्हणटूच आमच्यांनी जाय तशें रावंक जाता एक्सलंट तशें तर हांव आतांच इगोर्जेन वेता फादराक सांगता आनी सगळें म्हजें सामान घेवन तुमगेर येता एक्सलंट देवाच्या आपोण्याक फाट करून हांव तुज्या मोगाक सांगात दिवंक कसो कबूल जालो तें चिंतल्यार म्हाका सत मानूंक आवड लागता हांवें केन्नाच चिंतूंक ना एके वस्तूरे कितलो पावर आसा म्हणून सांगपाचें म्हटल्यार तुज्या जिवितान हांव भितर सरलेल्याक म्हाका दिसता हांव स्वर्गा राज्यान आसा कसो म्हणून सच सांगपाचें म्हटल्यार हांवें केन्नाच चिंतूंक ना तूं इतले सोंपे पुडी म्हज्या मोगान पडटलो म्हणून एनीवेज I should appreciate myself for winning your love so quickly. This is called the power of a woman. From now, I know if a woman wants, she can turn the whole world upside down. चल ते सगळें सोड वॉट नेक्स्ट म्हाका आमच्या मोगाची एकूय मिनीट पिड्यार केलेली नाका आमी दोगांय मोरो पासून Okay, no problem. काळीज मोजे आयच्यान तुजे राणी मोज्या काळजाची मोरोंक तुका हांव दिवचो ना तूं दिवली सुखाची जिवीत तुजें सालवार केलें वस्तोरी मोज्या मोगाची सोदांचो शीच मोगान भोंवची परवा नासतना कोणाची La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. सिंडी कितें जालां फाटें थोडे दीस जाले हांव तुका पळयतां तुजो स्वभाव म्हाका दुसरेच भाशेन दिसता कितें जालां म्हजो तुका राग आयला सिंडी उलय तरी म्हज्या लागीं जोरी तर हांव खंय चुकलां जाल्यार म्हाका माफ कर उलय सिंडी म्हज्या लागीं उलय Please, John. म्हजी जिवाक बरें दिसना
सिंडी कितें जालां तुका म्हजो मोग ना ना म्हाका तुजो मोग ना आनीक नासलोय बीन नासलोय बी म्हणजे ब्रदर हांव तुजो मोग करी नासली पूण तुजे सगाताक मोगाचें नाटक कोत्ताली मोगाचें नाटक वय मोगाचें नाटक तुजो भाव आनीक हांव मोगा नासल्यार 3 वर्सां उदीक जावन गेली 3 म्हयने फाटीं हांव तुमच्या घरा लागीं आमच्या काजाराची उलोवंक आयलेली तुजे मायक मेळोक तूं गांवान खंयचें आंटी हांव गांवांत माजोड्डेची म्हजी मामी डॅडी सोंपल्यार आयज कितलींशींच वर्सां जालीं हांव मारगांव एका प्रायवेट इस्कॉलान टिचरीचें काम करता आनी कायताराचें भुरग्यांक इगोजेन दोतीन शिकयता म्हाका एकटोच भाव आसा म्हज्याहून धाकटो सो बोटीर काम करता आनीक सद्याक तो वियाकजी केलेलो आसा होच एक बरो सोयग आसा म्हाका तुमच्या काजारा वयर कसलीच आडकुळ ना हांवें चिंतलां तुमचें काजार डिसेंबराचे 27 तारखेर थारावंक माय डिसेंबराची 27 तारीख एक बरो दीस जावन आसा आमचें काजार त्याच दिसाक दवरुया सिंडी तूं कितें म्हणटाय हांव आनी कितें म्हणो जी तुमची खोशी तीच म्हजी खोशी पूण काजार थारावच्या आदीं म्हजें एक कोंदिसांव आसा कोण दिसा आनी कसलें माय आंटी स्टीवा लागीं काजार जावंक हांव तुजे कसले कोंदिसांव मानून घेवंक तयार आसा 3 वर्सां जालीं म्हजो धाकटो पूत म्हजे खोशे भायर पाद्री जावंक सेमिनारीन गेल्यार हांवें ताका जायतो सजमायलो सेमिनारीन वचो नाका म्हणून पूण ताणें म्हजें कांयच कानार घेवंक ना कालूच ताणें म्हाका फोन केलोलो की येता त्या सुमाराक तान आपूण म्हाज्या वांगडा इगोर्जेन नासतलो म्हणून कित्याक ताका खंय थोड्याच म्हयन्यांक ब्रादर म्हणून थंय पाठयला देखून म्हाका जाय तुवें एक मोगाचें नाटक करून म्हज्या पुताक तुज्या मोगाच्या फासाक फारायलोलो माय हें तूं कितें उलयता जें तूं कितें करूंक चिंता न्हय तें सारकें न्हय तें देवाच्या आपोण्याचेर आड जावन आसा आमकां देवाची कास फावो जातली हांव कितें कोत्तां तें चिंतूनच कोत्तां फाल्यां तूं काजार जावन तुजे बायलेचें आयकोन सेपारात गेलो जाल्यार घरान म्हजो सांबाळ कोण कोत्तलो म्हाका उपरांत त्या आश्रमान वचोन रावचें पडटलें जरी तो जॉन पाद्री जायनासतना काजार जालो जाल्यार विस्वास आसा एकलो बायलेचें आयकोन भायर सरोन गेलो जाल्यार दुसरो पूण म्हाका पळयतलो म्हणून जे वरवीं हांव त्या आश्रमान केन्नाच पावची ना म्हजें हें कोण दिसांव जावन आसा फायनल आनी जरी तो तें तुमी पाळूंक तयार ना जाल्यार तुमकां काजार जावंक मेवचें ना वय स्टीवाच्या मोगा पासत हांव हें तुजें काम करूंक तयार आसा पूण हांव ताका मोगाच्या फासाक कशी फाराय दिली तूं एक चेडूं म्हणटोच तुका बेस बरी खबर आसूंक जाय कशें आनी कितें करूंक जाय पळय तें माय ही कसली पिशापणां तूं ताका करूंक सांगताय तूं तुजें सारकें सिंधिदान आसा न्हय ना सिंडी ना तूं तशें करिनाका तिणें आमकां काजार सुद्दां करिना जाल्यार उपकारता वय आंटी एक काम म्हजे लागीं घडचें ना हांव आनी स्टीव मोगान आसल्यार आयज 3 वर्सां उदीक जावन गेलीं पूण आमी एकामेकाक केन्नाच दुसरे नदरेन पडोवंक ना आमचो मोग जावन आसा पवित्र आनीक निर्मळ जॉनाचो मोग कसो जिखोंक जाय हें काम तुजें आनी जरी तो तुज्या लागीं हें काम जायना जाल्यार बरें आसा पूण तुका स्टीवा लागीं काजार जावंक जाय वो नाका वय आंटी म्हाका स्टीवा लागींनूच काजार जावंक जाय ना तर हांव म्हज्या जिवितान आकारूच रावतली जाल्यार वेळ कित्याक चल फुडें लाग तुज्या कामाक हांव तुका फकत 3 म्हयन्याचो टायम दितां ऑल द बेस्ट चोरी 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 कित्याक कोत्ता चोरी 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 कित्याक केली चोरी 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 बोरी न्हय चोरी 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 कोरी नाका चोरी देवाचे बाग जाये आपोणे मेवोंक तुका म्हाका देवान दोळ्यांकूच विचून काडल्या हें विसरो नाका भुरग्याचे आपोणे केन्नाच तूं चोरी नाका देवान दिलां तांकां
चोरूंक सोत्या ना तुका चोरी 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 बोरी न्हय चोरी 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 कोरी नाका चोरी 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 कोरी नाका चोरी म्हज्या हातान आनीक उपाय ना जावन हांव तुजे मायचे गुलाम जालें फकत तुजे भावा लागीं काजर जावचे पासत तुका मोगाचे फासाक फारावून आतां म्हजें नाटक सोंपलें वेता हांव म्हजें स्टीव आतां एक काजर जावंक घट्ट जाल्यार जॉन हे म्हजे इल्लीशी चुकीक म्हाका माफ कर सिंडी तू जावन आसा एक पातकीण ह्या तुज्या पातकाक देव तुका केन्नाच बोगसोणे दिवचो ना म्हाका देवान दिल्लें आपोणें तुवें पिसुडलें आनी म्हाका एक पाकटे नासलेले सुकणे करून सोडले ज्या वरवीं हांव एक वाऱ्यार उबलोलो तुटलेलो पतंग जालो ताका ना ठिकाण ना घर अशें तूं कित्याक म्हणटाय जॉन तूं आनीक एक बरें चेडूं पळय आनीक तुजो फुडार कर दुसरें चेडूं पळोवन हांव म्हजो फुडार करूं जाल्यार तूं एक काम कित्याक करिना स्टिवाक कित्याक सांगिना दुसरें चेडूं पळोवन ताजो फुडार कर म्हणून हांवेनूय तुजो मोग केला ना सिंडी तू फकत म्हज्या लागीं काजार जातलें तू फकत म्हज्या लागीं काजार जातलें ना जॉन एक केन्नाच घडचें ना म्हाका तुजो मोग ना हांवें फकत स्टिवाचो मोग केला आनी हें सगळें हांवें केलां तें फकत ताचे मोगा पासत स्टिवाचें म्हाका पडोंक ना म्हाका फकत म्हजें पडलां ना जॉन ना स्टिवा बगर हांव कोणाचेंच जाय नेजो म्हणटोच तूं विसर ती सपनां जी तूं म्हजे वयर सपने दापय ती हांवें तुजी सवे फकत एक मोगाचें नाटक केलेलें आनीक न्हय नीस मोग सिंडी तुवें म्हाका एक दुखवलेलो वाग केला तूं फकत म्हजें जातलें देखून म्हाका सांग तूं म्हज्या लागीं काजार जाता वो ना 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 जॉन ना तुजे लागीं हांव काजार केन्नाच जावची ना सिंडी तूं फकत म्हजें जातलें ना तर तूं कोणाचेंच जावचें ना ना जॉन ना म्हजे स्टिवा शिवाय हे संवसारान हांवें आनीक कोणाचोच मोग करूंक ना आनी केन्नाच करची ना स्टीव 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 तुज्या स्टिवाक लाय उसो आनी तुज्या शिवाय म्हज्या ह्या संवसारान जिवंक जावचें ना तूं म्हज्या सांगाताक मोगाचें नाटक खेवलें म्हज्या सांगाताक कित्याक सिंडी कित्याक अशें म्हजें जिवीत पिड्यार करूंक हांवें तुजें कितें वायट केलेलें हांवें म्हजें जिवीत देवाक भेटयलेलें पूण तुवें तें चोरून तुज्या मोगाक लोबदोयलें आनी मोगाचें नाटक करून आनी म्हजें जिवीत वाऱ्यार उबयलें अशें करून तुका कितें मेवलें सिंडी कितें मेवलें सांग म्हाका तुजो जबाब जाय सिंडी थंडगार दर्यान चलतलें म्हज्या जिविताचें व्हडें तुवें तुफानाक सांपडायलें तूं मनीस न्हय सिंडी पूण मनशाच्या रुपान एक सेरपेंत आनी तुज्या भितर आसलेली सेरपेंतीन म्हाका एक दुखवलेलो वाग केला म्हाका एक दुखवलेलो वाग केला जॉन जॉन प्लीज प्लीज म्हाका कांयच वायट करूं नाका तूं म्हज्या लागीं मोगाचें नाटक खेवलां तूं म्हज्या सांगाताक मोगाचें नाटक खेवलां तूं म्हज्या सांगाताक मोगाचें नाटक खेवलां तूं म्हजेशी मोगाचें नाटक खेवलें तूं म्हजे लागीं काजार जावचें ना तूं म्हजे लागीं काजार जावचें ना तूं स्टिवा लागीं काजार जातलें